कुडका बांबोळे पंचायत वाठारांत जमनीचे प्लॉट घालप चल्ला. हाका थळाव्यांनी विरोध केला. प्लॉट घालीत जाल्यार हे वाठारांतले गवाळी मोवला गांवांत आशिल्ले सौंदेकर राजाचे वास्तूचें अस्तित्व ना जातलें. ही वास्तू खंय सुमार 250 वर्सां पयलींची. सरकारान पुरातन वास्तू म्हूण तिचो सांबाळ करचो अशी मागणी. आमकां इशू इतलोच आसा की हे तर वयर प्लॉटींग जायत जाल्यार हे पुरातन वस्तू हे जे जे स्ट्रक्चर आसा पुरातन हेजें तेजें नाशाडी जातली आनी हे जगभर फामाद आहा. आनी हे डॉक्टर नंदकुमार कामतीन हे ऑलरेडी हेजेर हाडलेलें आसा आनी आदलो आमदार जो आसा आमचो विष्णू सुर्या वाघ तेणी हेजें हें एसेंब्लीन मांडलेलें आसा की पुरातन वस्तू संग्रहालयाची राखण करची. जर तर हांगा प्लॉट जायत जाल्यार हेजी राखण कशी जातली म्हाका दिसना राखण जातली अशी. पूण म्हणून आमी हे सगळे भुरगे एकठांय जाल्ले आसा गवाली मोला गांवचे आनी हेजी राखण करची सरकारा कडेन मागणी आसा आमची. कितें कितें आसा? हांगा एक पुरातन घर आसा ते कॅमेरान तुमी नोट केल्लें आसा. ही एक झर आसा. ही आदलो जो राजा आसलो हांगासर रोहित सौंदेकार म्हणून तो हांगा न्हातालो आनी हेज्या फुडें आनी एक झर आसा थंय ही गांवच्या लोकांक न्हांवपाची झर आसा. आमी पंचायतीन म्हणजे पंचाक आमी सांगलें तेन्ना पंच येवन हांगासर तें मातशें आडयलें वयर प्लॉटींग करता तें. पूण पंचाक तेणी सांगलें की हें पंचायतीन आमी ऑलरेडी सरपंचा कडेन उलयल्या, सरपंचाक कितें तरी आमचें हें आसा म्हणून सरपंचान आमकां करूंक लायलां म्हणून ते आमकां सांगता. आमी एम एल एक मेळ्ळा. एम एल एन आमकां सांगलें की तुमी गांवचे एकठे जावन पयलीं हें करा, पळोवन येया आनी जर तुमचे कडेन न्यूज कोण येता जाल्यार न्यूजाक आमी तुमकां तुमच्या फुड्यान आमी आयले. आमचो फुडलो विचार इतलोच आसा की हें सरकारान राखण करची हेजी आनी हें जगभर लोकांक म्हणजे जे ट्युरिस्ट येता जशे तुमी फोर्ट आगवाद जे व्हडले व्हडले फोर्ट तुमी एकठांय केल्यात हेंय बीन एक पुरातन हितून येता तें जग जगार दाखोवचें इतलें आमची मागणी. आतां परवां ग्रामसभा आसा ते ग्रामसभे आमी मांडटले हेजें की कोणी परमिशन दिलें तें पळोवपाक झाडां कापपाक जे सायले हांगा तुमच्या कॅमेरान नोट केल्ले आसा की हे सायले सगळे कट करून करून कोण व्हरता हें कांयच आमकां खबर ना. म्हणून लास्ट टायम ते जेसीबी घालून काम बी चालू आसलें तें कामूय तेणी आमी वचून मागीर स्टॉप केल्लें. हे पळय ही झर चालू आसा पळय उदीक आजून येता हेजें झरीचें उदीक चालू आसा. ही झर आसा, हे पळय झर आसा, हें उदीक चालू आसा. हें उदीक हें गांवान वयता आनी हें उदकाच्या हेजेर गांवचे लोक शेतां पिकयता जावं शेतान जें आहा उदीक पिवपाक बांयक आमचें हें जें येता आनी आमकां बोरवेल उदीक आयज पासून ह्या गांवान बोरवेलाचें उदीक हें आमकां सप्लाय येता आनी तें बीन ह्याच उदकाक लागून आमकां बोरवेला सप्लाय उदीक येता अशें आमची मागणी. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.